सगळी बंद आयज चॅप्टर केसीचे हियरिंग आशिल्लें 11 वरांचेर डेप्युटी कलेक्टर बाब मिलिंद वेळीप हाणें कॉल आवट केल्लें. त्याच भशेन आमकां एका म्हजेर आनी बाय उशाचेर दोगांयचेर चॅप्टर केस रजिस्टर जाल्ल्या. पूण PIन म्हाका सांगलेलें जितेंद्र बाब नायक हाणें म्हाका सांगलेलें इट इज जस्ट अ NC म्हणून. पूण आयज ती चॅप्टर केस जाल्ली आहा. पूण बरें आहा, प्रॉब्लम काय ना, केसी आमी घेयत आहा लोकांक लागून, लोकांच्या कामाक लागून. आयज आमचे बरोबर कंपनी करपाक मॅडम प्रतिमा कुटिनो आमचे बरोबर एडवोकेट, ते सर एंटनी डिसिल्वा हे आयज आमचे बरोबर येयल्ले आहा. आनी हांव जेन्ना कलेक्टर ऑफिसान गेलो तेन्ना म्हाका कलेक्टरान पयलीं म्हटलें मेशू ही पालोलो मिटींग रामा काणकोणकराक लागून आसली न्हू. सो आय सेड इट इज गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. म्हळ्यार गोंयांत जे गुंडाराज खंयी चलतले ताजेर ही मिटींग जातली. पयर नावेली एक भुरग्याक पुलिसांनी मारलो, ताची ब्रेन हॅमरेज जाली. प्रतिमा कुटिनो जावं एंटनी सरान इश्यू घेतलो, जावं आख्या एक्टिविस्टांनी काल प्रेस घेतली. पयलीं ताणें घेतलो आनी हो इश्यू आयज वयर सून ताची FIR जावन तो सस्पेंड जाला PSI. तर बाकीचे आतां इन लायन आहात, ताची इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. हें सगळें जाता आसतना काल गोवा अगेन्स्ट गुंडाराजान थिंगा प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. सांग्यार अमित नायक जो रिपोर्टर आहा ताजेर एटॅक जालो, ताका जित्तो मारपाचो प्रयत्न जालो. ताजी आमी जेन्ना उलयले तेन्ना कलेक्टरान म्हाका विचारलें मेशू तुवें अमित नायक आनी बाकीच्या इश्यूचेर कित्याक उलयलो, तूं रामा काणकोणकराचेर तूं उलोवपाक जाय आशिल्लो म्हणून. अरे जेन्ना हांव एक सांगता गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज म्हळ्यार फक्त रामा काणकोणकर न्ही, रामा काणकोणकराक बरोच मारलो, एक ST समाजाच्या लिडराक बडयलो, तोंडाक शेण काडलें, हें आमकां वायट दिसलें. पूण कॅन्डलायट काडली. पूण ताजे बरोबर आमचोय गांवभाव अमित नायक हाका जित्तो मारपाचो प्रयत्न रातच्या टायमार जालो 34च्या दिसांनी, तेवूय आमकां वायट दिसलें. तेवूय आमी उलयलें. फाल्यां आनी कोण उशाचेर एटॅक जातलो आमचे तेवूय आमी उलयतले. बंद रावचें ना. एक क्लियर कट मॅसेज वचपाक जाय. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज म्हणटकीर फक्त रामा काणकोणकर न्ही, प्रत्येक गोश्टीचेर कोणाचेर इनजस्टीस जातलो ताजेर प्रत्येक फावटी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आनी आमी एक्टिविस्ट उलयतले, कोणाचेर स्टॉप करपाक जायना. त्या उतराक हांवें कलेक्टराक म्हटलें की आयज तूं म्हणटा रामा काणकोणकराची मिटींगात तूं कित्याक उलयलो काय म्हणून बाकीचे इश्यू आयज ताणें म्हटलें की सुभाषाचें नांव काडनाका म्हणून. उशा उलयता आसतना हांवूय म्हणटा ही कंप्लेंट केल्या सुभाषाचेर कोणें इश्यू उलयला म्हणून. सो सुभाषाचें नांव येवपाकूच जाय. सुभाषाचें नांव आमी काडलें ना, सुभाषाचें नांव कंप्लेंटान आहा. कंप्लेंट जी बरयल्या तातूंत सुभाष फळदेसाय MLA हॉनरेबल MLA सांगे हॉनरेबल मिनिस्टर कॅबिनेट ऑफ गोवा अशें बरयल्लें आहा. आनी जेन्ना हें इतलें क्लियर कट बरयल्लें आहा तेन्ना ताचें नांव येतलें. हें क्लियर कट मॅसेज वचपाक जाय. ही दादागिरी ही गुंडागिरी सांगे आमी होपोवन घेवचें ना. म्हाका दिसलें सुभाष बरो कापस्ता दिसो म्हूण, पूण फक्त ह्यो वात्यांची इतली तुका गरमी लागतली ही हांवें केन्ना चिंतूंक ना. अरे वात्यो त्यो तलवारी न्ही त्यो, वात्यो पेटयन तर सुभाषाक इतली गरमी लागता जाल्यार हाज्या मुखार 27 तेन्ना कितली गरमी लागतली ही सांगेकारांनी चिंतपाची गरज आहा. अरे सादी कॅन्डल लायट पेटोवन आयज तूं ह्या लोकांक नोटीसी काडटा. ह्या बायलेक तुजे BJPचे मंडळ नालायक म्हणटा. एक बायल मनशाक नालायक म्हणलें वयता, एक बायलेचो रेस्पेक्ट वाऱ्यार घायलो वयता. राखी नायका अशेंच आनी कितें तरी म्हटलेलें. आयज बायलो म्हणटा त्यो सेफ ना. ज्यो सुभाषाक जय जयकार करतात, ज्यो सुभाषाक बऱ्यो म्हणटात त्यो बायलो बऱ्यो. फुलां मारपाक जाय, आरती ओवाळपाक जाय, हें कितें चल्लेलें आहा. पूण हांव एक सांगता, सांग्यार जेन्ना वायट जातलें तेन्ना आमी उलयतले. कोणाच्यान तो आवाज बंद करपाक जावचो ना. 2012 ती दादागिरी चलताली, गुंडागिरी चलताली, ते दीस काबार जाल्ले आहा. हे 2025 आनी ह्या 2025 जें कितें सांग्यार बरें जावपाक जाय तें बरें जातलें. गुंडागिरी जावची ना. रामा काणकोणकर ST समाजाचो लिडर, जो ST लोकांक रिजर्वेशन मेळपाक जाय, ST लोकांक जॉबाक रिजर्वेशन मेळपाक जाय, इलेक्शन सिटांनी रिजर्वेशन मेळपाक जाय, हाका लागून झगडलेलो मनीस त्या लोकांक मारले. ST समाजाक तुमी इन्सल्ट केलो, त्या मनशाक लागून आमी कॅन्डल लायट काडली. अमित नायकाक जो OBC एक बहुजन समाजाचो मनीस, ताची बायल एक पंच आहा, जो स्वत सांग्या वयले मुखार ताका लागून उलयलें. सरानूय त्या टायमार अमित नायकाक व्हिडिओ काडले, उलयलो सर, आमी पिशे जाले ना. हांव एक सांगता, हो कंप्लेनंट जो राजेश गांवकर थोडेच दीस राव, सगळ्यो गोश्ट्यो भायर येतल्यो. हे खंय कोण इनवॉल्व आहा, कसले 2 नंबर कितें चलता ते इनवॉल्व जातले. आनी प्रज्वल गांवकर जो आमचेर कंप्लेंट करता, अमित नायकाच्या केसीन हो ताजे चार्जशीटीचो नांव आयिल्लें आहा की ही इज अ एक्युज्ड.
इन अमित नाईक एटेक केस आज चार्जशीट फायल जाल्ली प्रज्योत गांवकाराच्या नावाची हांव केन्नाच प्रज्योत गांवकाराचेर उलोवंक नासलो अमित नायकाचो इश्यू जाला फक्त अमित नायकाक जस्टीस मागतालो प्रज्योत गांवकाराचें नांव मेशून केन्नाच घेतलें ना राजेश गांवकाराचें नांव मेशून केन्नाच घेतलें ना पूण जो रिंग मास्टर हाणें जस्टीस दिवचो हें मागताले पूण आयज तूं ह्या लोकांक मुखार घालता राजेशाक मुखार घालता प्रज्योताक मुखार घालता आनी दादागिरी सुभाष जी सांग्यार चलयता ती चलोवपाक आमी दिवचे ना आमी ओगी रावचे ना हाज्या मुखार कितेंय जालें जाल्यार संपूर्ण सांगेच्या लोकांक रस्त्यार हाडून ह्यो गोश्टी आमी करतल्यो कारण ह्यो दादागिरी चड जाल्यो म्हाका कोर्टाचेर विश्वास आसा आय हॅव फेथ इन ज्युडिशरी म्हाका कायद्याचेर विश्वास आसा की कायद्यान ज्यो गोश्टी जाता त्यो कलेक्टर करतलो आनी जी 19 तारखेची डेट दिल्या त्यावूय डेटीक आमी हांव आनी उशा एक रिस्पेक्ट दिवन डेप्युटी कलेक्टराच्या खुर्चीक रिस्पेक्ट दिवन आमी हांगा येतले आनी म्हाका ह्या कोर्टाचेर विश्वास आसा की कोर्ट आमकां जस्टीस दितलो म्हणून आज 31 ऑक्टोबर 2025 काल जेन्ना मायसेल्फ शंकर आशिल्लो सर एंटनी आशिल्लो थोडे एक्टिविस्ट घेवन जेन्ना आमी मडगांव गेल्ली एडवर्क पेरेरा कस्टडीन मारलो म्हणून पुलिसांनी आनी ही इज बॅटलिंग देर इन JMC म्हणून टिकम सिंगाक मेळपाक टिकम वर्मा सिंग एसपी तेन्ना म्हाका फोन येयत रावले हांव पळयतालें अरे मेशू कित्याक फोन मारता मेशू म्हाज्या बरोबर हांगा आसपाक आशिल्लो म्हणून बिकॉज मेशू हॅड टोल्ड मी दॅट ही इज ऑल्सो कमींग फॉर दॅट प्रोटेस्ट टू सपोर्ट मी वेर आय हॅड गिवन अ कॉल बट ताजो कोण तरी फ्रेंड कितें सपोर्टर एक्सपायर जालो तो पावना म्हणून मेसेज धाडले सर फायन प्रोटेस्ट खबर जाता तें आसा आमी सावथ डिस्ट्रिक्ट पुलीस स्टेशनाच्या भायल्यान आसा म्हाका मेशूचे परतून फोन मॅडम मातशें चॅक कर मला प्रतिमा मातशें चॅक कर तुका वॉट्सॅपाचेर कितें घातलां हांवें मेशूचो वॉट्सॅप हांवें ऑन केलो आनी हांव ते पुलीस स्टेशना भायरूच आसा तें आसा ही नोटीस म्हाका मेशू दाखयता वॉट्सॅपाचेर मेशूचेर हय पळय हें कोणें घातलां हें राजेश गांवकार म्हणटा तो BJP मंडलाचो ब्लॉक प्रेसिडेंट सांग्या वयलो आनी तेणे गौरीश नायक आनी प्रज्योत गांवकार हे तिगायनी कळ्ळें तुका हे तिगायनी मेशू डिकॉस्टा सांगे म्युन्सिपालिटीचो आमचो कावन्सिलर आसा जो एक्टिविस्ट आमचे बरोबर सदां आसता आनी दुसरें बाय उशा नायक हेंचेर पळय कंप्लेन घातल्या आनी कंप्लेन घातलें कितें सेक्शन नोटीस अंडर सेक्शन 126 ऑफ BNS आनी एक सांग तुमकां ते घालता कोण डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आयज आमी आयिल्ले आसा आमी डेप्युटी कलेक्टर आतांच वचून एड्रेस करून ताका दुसरी डेट दिल्ली आसा ताणें नोटीस धाडल्या वेर एज आय एम सॅटिस्फायड विथ द पुलीस रिपोर्ट डेटेड ऑन 10th October 25 ऑफ द पुलीस इन्स्पेक्टर Sangye police station that the dispute is likely to cause breach of peace in the locality over the dispute between the two parties over candle march at Sangye bus stand. Whereas it has been made to appear to be to me by credible information from the Sangye police station filed under section 126 of BNSS that on the 5th of October at Sangye bus stand there was an organization they organized a candle march in view of unfortunate attack on Rama Kanpolkar at Karanjali, Panjim, Goa. And during the said candle march, the above opponents made defamatory and objectionable statements against the Honorable MLA of Sangye, that is Subhash, and the Goa State Cabinet Minister, which was viewed on YouTube channels. Alert Goans, their remarks were derogatory, inflammatory, and intended to provoke the public sentiments, thereby disturbing the peace and harmony in this area. I'll get back to that. Let me complete this. Whereas the above information has made to me to form the opinion that you may perhaps indulge in violent activities, thereby committing breach of peace and disturbing the public tranquility. You are therefore required to attend in person in this court on the 31st of October, that is today, we were there, to show cause as to why you should not be required to execute a bond of 5,000 rupees and also give a security by the bond of 2 sureties like the amount under section 126 of BNSS 2023 assuring that you keep peace for the term of 6 months. आता काबार करता 3 मिनटां भितर ही दादागिरी जाल्ली आसा ही गुंडागिरी चलिल्ली आसा आयज हांव टर्म करता हांगा तुमचे सांगे डेप्युटी कलेक्टराचे बिल्डिंगाक सराक एंटनी सर आसा आमचे बरोबर आसोल्ला साकून आयिल्लो मेशू जाका हे पळय एक्यूज केल्लो आसा आनी बाय उशा ते दीस आमी आशिल्ली जेन्ना कॅन्डल मार्च घडोवन हाडिल्लो आनी दॅट वॉज अंडर द बॅनर ऑफ गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आनी दॅट इज वन इट इज नॉट ओन्ली अगेन्स्ट गुंडाराज आमी कॅन्डल मार्च केली फक्त सांग्यार करूं ना हांव आमदाराक सांगूंक सोदता कॅबिनेट मिनिस्टर म्हणटा तो आमी सबंद गोंयाक केल्ले आसा आनी कित्याक केलां
हे अत्याचार जाता म्हणून, जे लॉ अँड ऑर्डर गोंयांत काबार जाल्या म्हणून, लॉ अँड ऑर्डर इज कॉलेप्स, जस्टीस मेळना म्हणून आमी एक मेनवाद घेवन आख्खे गोंयभर भोंवल्ले आसा. पूण आमकां असले केन्नाच नोटिसीस येवना. दॅट इज हांव आशिल्लें. आय हॅड होस्टेड अ प्रोग्राम फ्रॉम स्टार्टींग टील एंड. आय वॉज देर एंड वन मोर विटनस इज हियर, दॅट इज एंटनी. What was wrong? What wrong had Meshu said? What Usha had said? She had spoken the wrongdoings which are happening. आणि गुंडागिरी हांगाय चलता म्हणून कितें ताका गाडयो मारिल्ल्यो, सुभाषाक गाडी मारिल्ल्यो. जावं रे सुभाष बाब, तूं एकलो इतलो VVIP जाला, ओ तूं यू आर अबाव द लॉ. खंयचेच बरें आमी कितले ऑपोजिशन आमचे कितले तरी गांवांतली आनी कॉन्स्टिट्युन्सींत आमी हें केलें मरे, रॅली केले मरे. हां, आनी खंयच्याच मिनिस्टरान असलें करुना. आनी काल जेन्ना मेशू म्हाका सांगलें, मेशू this is a chapter case. Meshu said no, I went, no, I met the PI कोण तुमचो तो नितेंद्र नायकाक आपण घेवन येयला पळय PI. आनी तेणें सांगला मेशू NC रजिस्ट्री NC. हांवें पयलीं नोटीस अंडर सेक्शन 120 ऑफ BNSS इज वॉट इज अ चॅप्टर केस. ह्या भुरग्यांक कितें चॅप्टरपणां केल्या आनी हें कितें चल्लां रे. तुमी पळयात गोंयांत सगळेंच कॉलॅप्स जाल्लें आसा. म्हणल्यार सुभाषाचें जाप कळप ना. सुभाषाचें दाव काडटलो ताजे दांडो. आनी कोणे घातले केस? पळय BJP ब्लॉक मंडलाचो प्रेसिडेंट वो कोण तो राजेश गांवकर, ही इज द कंप्लेनंट. म्हळ्यार हांगा तुमी पार्टी पॉलिटिक्स करपा आयल्या. म्हळ्यार एक मनशाक रायट ना, अधिकार ना, एक्सप्रेस करपाक फ्रिडम ऑफ स्पीच ना. ते दीस कितले तरी एक्टिविस्ट आयिल्ले, आमी उलोवन गेले. एक्स MLA प्रसाद गांवकार आशिल्लो मरे, तो उलोवन गेला. कावन्सिलर आशिल्ले मरे, व्हडले व्हडले सगळे एक्टिविस्ट आशिल्ले मरे, लिडर्स आशिल्ले मरे. एक बायल उशा नायकान कितें वायट चलें न्हू, कितें उलयलां. आतां म्हाका विचारूंक जाय, त्या गांवकारान BJP ब्लॉक प्रेसिडेंटान ते दीस शॉल घातल्या BJPची. आनी ह्या बायलेक उशा नायक म्हणलो एक हे नालायक बायल. सो आतां हांव तुका सांगता, तूं त्या BJP ब्लॉक प्रेसिडेंटाचेर कंप्लेन घाल की आउटरेजिंग युअर मॉडेस्टी. तूं आतां घालपाची, तुजी आउटरेज केली मॉडेस्टी, तुका डिफेंड करपाचें, तुजें टार्निश करपाची तुजी इमेज केली आसा. आनी मेशू हांव तुका सांगता, हे आतां चॅप्टर केस घातल्या पळय, दीस इज नथींग. दीस इज टू सप्रेस आवर वॉयसीस. दीस इज टू सप्रेस हीज वॉयस हियर इन सांग्यार. तुका जितले दाबोवपाचो प्रश्न करतले गोंय प्रयत्न करतली तितलो तुवें बाउंड जावपा जाय. आनी कितें बॉन्ड 5000 आनी लास्ट घातला कितें 6 म्हयने खंय ताणें उगी रावपा पडटलें खंय. यू हॅव टू कीप पीस. हो कितें गुंडा रे, गुंडागिरी करता. म्हळ्यार रामाक अटॅक केलो, वो काल एडबगाक अटॅक केलो आनी कोणाक मारलो, जितो मारलो म्हणून आमी भायर सरता कॅन्डल घेवन. कितें घेवन आयली आमी कितें हें घेवन आयल्ली, हॉकी स्टीक ऑर तलवारी घेवन आयल्ली. वी हॅड कम टू आस्क फॉर पीस एंड हार्मोनीन आमी काडला. वो डेप्युटी कलेक्टर कोण ताचें नांव मिलिंद वेलीप, तो कितें उलयता? ही इज टॉकिंग लायक अ पपेट ऑफ नॉट, ही इज अ गव्हर्मेंट सर्वंट, नॉट अ पपेट ऑफ सुभाष यो मिनिस्टर. उलयता कितें तो सांगता तुवें परमिशन घेतिल्ली म्हणटा तो. बस स्टँडार करपाक परमिशन घेतिल्लें, पुलिसाचें परमिशन घेतिल्लें, ट्रॅफिकाचें परमिशन घेतिल्लें, सावंडाचें परमिशन घेतिल्लें. हो मिलिंद उलयता कितें रे? कितें उलयता? कितले इलिगलिटी चलता मरे. ट्रॅफिक आमी ट्रॅफिक हें केल्लें, पुलीस 30 पुलीस तुमचेच आशिल्ले मरे त्या दिसा. आमी कायद्यान कॉर्नरांतल्यान वयल्या रे न्ही. तूं ते CCTV हें तूं सॉरी फुटेज तूं दितलो हेजो, कितें तूं ताजो व्हिडियो दितलो त्या दिसा. ट्रॅफिक आमी कांय ऑब्स्ट्राक्ट करूं ना. दुसरें म्हणटा तें पोर्टेबल हाडिल्लो हें सिस्टम, आवाज ऑडियो तो आमी हाडिल्लो पळय स्पिकर, इट वॉज ऑडियो, बॅटरी ऑनाचो, ताका परमिशन लागता. आनी सांजचें आयताराची सांजचें 6:30 7 करपाक कोणाचो पीस आनी हार्मोनी डिस्टर्ब जाल्या. म्हणल्यार सुभाषाच्या अगेन्स्ट कांय उलोवप ना. ही दादागिरी आयज, ही हुकुमशाही जाल्ली आसा. म्हणल्यार डोंट टॉक. उलयलो तुका दांडो घातलो. म्हणल्यार जो मनीस पीस आनी जस्टीस जाय. गोंयांत लॉ अँड ऑर्डर फेल जाला, आमकां तें जाय. आमकां आमचें रिस्टोर करा, गोंय आशिल्लें तशें. तेजेर आवाज उठयल्यार आयज त्या मनशाचेर चॅप्टर केस पडटा. हाजेर हांव निशेध करता आनी हांव सांगूंक सोदता की दादागिरी ही चल्ल्या पळय गोंयांत CM प्रमोद सावंत, हे आमी खोपोवन घेवपाना. आख्या गोंयच्या राज्याचो लोक तुका पळोवपाना. हेजेर हांव निशेध करता आनी लज म्हणून काबार करता. आनी खंय तरी खंत भोगता. म्हणल्यार जे इनोसंट लोकांचेर आयज हल्ले जावपाल्या तांकां न्ही हें मेळना. कितें तांकां जस्टीस मेळना, न्याय मेळना. आतां दुसरें ह्याच गांवचो, ह्याच सांग्याचो प्रज्योत गांवकार म्हणून आसा. आनी तो जावन आसा कंप्लेनंट, इफ इज नॉट मिस्टेकन इज BJP एनी कार्यकर्ता आनी स्ट्रॉंग हे खंय तो प्रज्योत गांवकार. ताजेर चार्जशीट जाल्ली आसा. अमित नायक जो एक जर्नलिस्ट आसा, जो युट्यूबाचेर तुमी फेमस जर्नलिस्ट हो, ते राखी प्रभुदेसाय म्हणटा ते नेत्रावाली,
पंच आसा ताचो घरकार ताका हल्लो जाल्लो, एटेम्प्ट टू मर्डर जाल्ली, कितले दीस तो हॉस्पिटलान आशिल्लो, ताका मारलेलो, ताजो हल्लो जो केला एक्यूज प्रज्योत गांवकार हेजेर चार्जशीट दिवून जाल्ले आसा, पूण ताचेर कांय जायना. इनोसंट लोकांचेर जाता आयज, तांचेर कित्याक जायना? कित्याक ते जाल्ले आसा पपेट्स ऑफ दीस मिनिस्टर्स. हे सुभाषान गुंडा म्हणटा ते पोसलेले आसा सांग्यार, गुंडाराज चालली आसा. आयज हांव सांगता की दीस गुंडाराज हॅज टू स्टॉप. म्हाका दिसता एक न्ही 10 देखून रॅली काडल्यार हांगा उणी जातले म्हणून. दीस हॅज टू स्टॉप चांबे. मेशू, अमित नायक, उषा, दे आर सांग्याचो लोक. तूं तुज्या सांग्याच्या लोकांक त्रास करता म्हळ्यार हें दाखोवन दिता तूं, म्हळ्यार तुमी आपणाचेर उलोवप ना, उलयलेले काबार म्हणून. दीस वॉयस कॅनॉट बी सप्रेस्ड. वी आर विथ मेशू, वी आर विथ यू उषा. We have to go on, we will fight against and we will always fight for justice. We will not tolerate this collapse of law and order. Thank you. काल मॅडमीन सांगले की उशा अशें आसा, तूं फाल्यां सांग्यार यो, म्हाका नोटीस बीन कांय पावूना. आनी हांव कित्याक येयलें कारण मॅडमीन सांगलें आनी फाल्यां सकाळीं अशें जावपाक नाका, तूं येवना म्हणून तुजें आनी एक चॅप्टर केस जावपाक नाका म्हणून हांव हांगा येयना. पूण हांव ह्या सांगेकारांक इतलें सांगपाक सोदतां, हे 2 मनशांक भिलो कारण आमी स्वत उलयले, आमी कोणाचेंय कांय रॉंग उलोवनासलेले, जावं आमी पर्सनल कांय उलोवनासलेले. तो आमदार रिप्रेझेंटेटीव तो तेका सांग्या पयले लोकांनी निवडून काडला. जे फॅक्ट आसा ते जावनाच म्हणटले. फ्रिडम ऑफ स्पीच आसा आमकां. आमी उलयले, आमी कोणाक गाळी मारल्यो, आमी कोणाक कितें वायट शब्द दिले ना. ज्या अमित नायकाचेर एटॅक जाला त्या बद्दल आमी उलयले. सो हेतून आमी वायट कांयच करूं ना. आनी कोणाक दिसता आमी वायट केलें म्हणून हेतून कोणाक भंय दिसलो? एक आमदाराक आनी एक मंत्र्याक जर आपल्याचेर कितें लोक उलयतात ते जर घेवपाक शकना, आमदार आनी मंत्री कसलो रे तूं? तुवें डायरेक्टली कंप्लेन दिवपाची. हेंका तूं रेडी केला. तो राजेश म्हणटा तो चिरी मारता तो तुगेलो शॉल घालता बीजेपीचो आनी प्रेस कॉन्फरन्साक उशा नायक ते नालायक म्हणटा. कसली रे बीजेपीचे पार्टीचे बॅनरा सकयल रावन तूं एक भायलो मनशेक नालायक म्हणटा तुमी? कसली बीजेपी सरकार त्या आमदाराक तेन्ना लज दिसूना? आतां हांव मिलींद वेळिपाकय सांगतलें, हांव कंप्लेन दितलें तांकां हाडचें कारण तेंच्यांनी म्हाका अपशब्द यूज केला, हे जनते मुखार म्हाका लज केला. तो सुरेश केपेकार थंय म्हागेलें तुका घर ना दार ना अशें उलयता. हांव एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव कारण हांव खंयचे सत्तेन आहा, हांव एक सामान एक्टिविस्ट. जे जायना ते अन्याय जाता, जे जाला ते उलयता. आमचें तोंड बंद करतले, म्हाजें तोंड. हांव एक सांगता, हांव मेल्यार कोता येता, तूं म्हाजेर दिसान केस घाल, हांव उलयतलें सुभाष, हांव उलयतलेंच. रेडी करपाचें आसा. रामाक केलो, अमिताक केलो, आतां मेशू आनी हांव उरलेलें रेडी टू फायट. पूण मारता सामकेंच मार, हांव उरलें जाल्यार तुका भायर करतलें. हें लक्षांत दवर. इतलेंच सांगपाचें आसा म्हाका. ह्या मॅडमीचेर कितले केसी घातल्यो, एक्टिविस्टांचेर तुमी कितले दिसान दीस केसी घालता. ती भिली तुमकां उलोवपाक आनी हांव तुमकां भितलें. कितें समजलें? जेन्ना एक बायल म्हणून भायलेचेर उलयतात तुमी बीजेपीच्या बॅनरा सकयल, लॉस तुमकां. तुमी भिली आमकां एक्टिविस्टाक, तुमी भिली कारण तुमचें सत्य आतां येता जनते मुखार. तुमची हें जावुना. तुमकां दुख्ख खंय लागली, हे लोक तुमचे अगेन्स्ट वचत कारण तुमी चुको करता, हे दोळे उगडी जाल्या म्हणून. आनी केस रजिस्टर कर, अरेस्ट कर, म्हाका अरेस्ट कर. इतलेंच सांगता. आमी कांयच तुका हें करचें ना. असले 10 केसीस आमचेर घातल्यो, म्हाजेर तरी घातल्यो न्हू. हांव समर्थ आसा. आनी एक सांगता पळय, कंप्लेनंट म्हणून हें पळय मिस्टर राजेश गांवकर, मातशें पळयात तुमी. राजेश गांवकर, गौरीश नायक आनी प्रज्योत गांवकर. म्हळ्यार राजेश गांवकर म्हणल्यार कोण? बीजेपीचो ब्लॉक अध्यक्ष, ब्लॉक प्रेसिडेंट इज मेड टू डू दीस डटी वर्क. शॉल घालून पळय हो तो राजेश गांवकार, ताका नालायक म्हणला आनी हेजी कंप्लेन घातल्या तो. आनी तिसरो म्हणटा तो प्रज्योत गांवकार. हे परतून रिपीट करता. हो प्रज्योत गांवकाराक तो कसो यूज करता पळय. हो प्रज्योत गांवकार एक जावन आसा क्रिमिनल, एक क्रिमिनल हू हॅज अटेम्प्टेड मर्डर ऑफ अमित नायक एंड हू इज ऑलरेडी बीन चार्जशीटेड. ही इज ऑलरेडी बीन चार्जशीटेड. एक क्रिमिनलाक सुभाष इज युजींग. सो हे ना दूध का दूध पानी का पानी क्लियर आसा. दीस इज हेंकां पोसल्या तेणे आपले गुंडा अशें. हे एका खोपोवन घेवपाचें ना. आनी आमचो